पहिली गजाल म्हणजे तुमकां आमी मल्टीपर्पज हॉलान सांगिल्लें थंय एक वेगळो कार्यक्रम चलतलो त्या खातीर आमकां कॉन्फरन्सान घेवचें पडलें. दुसरी गजाल गोंय राज्याचे माननीय कला आनी संस्कृती मंत्री आनी आमचे परिक्रमा 0.6च्या येवकार समितीचे अध्यक्ष येवकाराध्यक्ष गोविंदबाब गावडे हे प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करपाचे आशिल्ले. पूण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचे एक नाट्यकर्मी फोंडेकार विजयकुमार नायक हांकां अचकीत मरण आयलें. सो ताच्या अंतसंस्कारा खातीर तांकां वचचें पडलें. सो ती एक दिलगिरी हांव तुमचे कडेन व्यक्त करतां आनी सन्माननीय मंत्र्या वतीन ती दिलगिरी हांव तुमचे कडेन व्यक्त करतां. आनीक आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव सुरवात करतां. हांव युगांक नायक परिक्रमा नॉन एज टर्मिनसाचो अध्यक्ष. तशेंच आमचे बरोबर आसा बेतकी खांडोळाचे सरपंच श्री विशांत नायक जे परिक्रमा 0.6 खातीर जोड आयोजक आसा म्हणजे बेतकी खांडोळा पंचायत. तशेंच म्हज्या दाव्यान आसा परिक्रमा 0.6 चे क्युरेटर आनी नामनेचे फिल्म मेकर जितेंद्र शिगेरकार. तशेंच म्हज्या दाव्या सायडीन आसा सम्राट क्लब खांडोळा जांच्या जोड पालवान हो 0.6 परिक्रमा घडून येता ताचे अध्यक्ष निखिल साळगांवकार. आनी तशेंच परिक्रमा 0.6 चे आमचे संघटन सचिव विनीत कुणेकार. परिक्रमा तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें की परिक्रमा 0.6 हो 20 आनी 21 तारखेक खांडोळा महाविद्यालयाच्या प्रांगणात म्हणजे ग्राउंडार हो जात घडोवन येतात. ताका त्या वाठाराक आमी प्रियोळ मतदारसंघाचे माजी आमदार तशेंच कायदे तज्ञ आनी उत्कृश्ट संसदपटू जाका आमी वळखतात ते दोतोर काशीनाथ जल्मी महाशाला अशें आमी ताका नांव दिलां. आनी ओवरऑल परिक्रमा 0.6चेर सविस्तर उलयतना की एकंदरीत 25 संस्था म्हणजे तातूंत शिक्षणीक संस्था आनी बिगर शिक्षणीक संस्था ह्या उपक्रमान ह्या 2 दिसाच्या उपक्रमांत वांटेकार जातले. तांच्या वरवीं 3000 वयर तरणाटे ह्या उपक्रमान वांटेकार जातले. परिक्रमाची ही 6वी आवृत्ती जावन आसा आनी परिक्रमा हो सगळ्यांत मोठो गोंयांत आनी अखंडीतपणान हें चालू उरिल्लें अभियान हाची ही 6वी आवृत्ती जावन आसा. परिक्रमा 0.6 टोटल ऑनलायन आनी ऑन सायट आनी अरिनाज धरून 30 वयर सर्ती आसात. आनी ह्या सर्तीचें स्वरूप जर पळयलें ताज्या खातीर आमी 7 तारखेक हो ओरिएंटेशन फोरम जो ओरिएंटेशन सेशन जो एकाडेमीक फोरमाच्या स्वरुपांत आमी घेतिल्लो. परिक्रमा 0.6चो उक्तावण सुवाळो हो शेनवारा म्हणजे 20 तारखेर सकाळीं 10:30 हो जातलो. गोंय राज्याचे सन्माननीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे ह्या सुवाळ्याचें उक्तावण करतले आनी ते मुखेल सोयरे म्हूण हजर आसतले. तेच बरोबर गोंय राज्याचे सन्माननीय पर्यटन मंत्री रोहनबाब खंवटे हे ह्या सुवाळ्याक मानाचे सोयरे म्हूण हजर आसतले. तशेंच फातोड्डेचे आमदार विजयबाब सरदेसाय जांच्या भयणीच्या नांवान आमी डॉक्टर माधवी सरदेसाय युवा पुरस्कार दिता ते मानाचे सोयरे म्हूण हजर आसतले. तशेंच कुमारजुवेचे सन्माननीय आमदार श्री राजेश फळदेसाय. तशेंच नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायताचे अध्यक्ष आमचे मित्र सिद्धेश श्रीपाद नायक. तशेंच खांडोळा कॉलेजीच्यो प्राचार्य प्रोफेसर पूर्णकला सावंत ही हजर आसतले. आनी तशेंच आमचे परिक्रमा 0.6चे यजमान होस्ट विशांतबाब नायक बेतके खांडोळाचे सरपंच हे हजर आसतले. तशेंच गोविंदबाब गावडे जशें आमी सांगलां की गोविंदबाब गावडे हे गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री. तशेंच परिक्रमा 0.6ची जी येवकार समिती आसा ते ह्या येवकार समितीचे अध्यक्ष जावन आसा म्हणजे ते येवकाराध्यक्ष जावन आसा. सो हातूंत परिक्रमा हो वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी घडटलो. म्हणजे एक मुखेल माची जाका आमी मांड म्हणटा जे मांडाचो गुरू एकनाथ सुर्या नायक हांकां हो सदाकाळ आमी अर्पीत केला ती मुखेल माची. त्याच बरोबर
बॉक्स थिएटर हे आमी अंदू स्थापीत केला. म्हणजे काणयांचे अनुसर्जन म्हणजे नाट्य रुपांतर आमचे कडेन कमतरता आसा, त्या खातीर नवे लेखक तयार जावचे, ताजे खातीर आमी बॉक्स थिएटर केला. आनी आज सकाळींच आमी निर्णय घेतला की आमचे मार्गदर्शक विजय कुमार नायक हांच्या नांवान ते आमी बॉक्स थिएटर तांकां अंदू आमी अर्पीत करतले. ताजे म्हत्वाचे फिचर म्हणजे खेलो गोवा, जे पारंपारीक स्पोर्ट्स जे आसा, पारंपारीक खेळ जे आसा ते आमी आज लोकप्रिय कशे करतले. अशे 10 खेळांच्यो सर्ती ह्या खेलो गोवा अरिनांत जातल्यो. तशेंच आर्ट गॅलरी म्हणजे परिक्रमांत ज्यो घडपी आर्टिफॅक्ट्स आसा, पेंटिंग्स आसा, ताजे आमी प्रदर्शन करतले. मेन फिचर ऑफ 0.6 परिक्रमा जी आसा, जी आमी पयले फावट आमी आमची ट्रॉफी लॉन्च केल्या, जाका आमी परिक्रमा गोल्ड स्टँडर्ड्स अशें म्हणटा. आनी परिक्रमाचें उद्दिश्ट हें कॉम्पिटिशन्स तयार करप न्ही, की परिक्रमान सर्ती ज्यो आसा त्यो आनी खंयच सर्ती जायना. फॉर एग्जाम्पल अनप्लग हें आमचें अनुसर्जन, कर्नाटक, खेलो गोवा. सो त्या खातीर परिक्रमा इज अ स्टँडर्ड सेटिंग इन्स्टिट्यूशन. वी क्रिएट स्टँडर्ड्स आनी तातूंतल्यान एक आर्ट प्रॅक्टीस तयार जावची ह्या उद्देशान आमी करता. आनी विच इज द ऑर्गनायझेशन ऑफ मिड करियर प्रोफेशनल्स. सो ताज्या खातीर आमचो जो घोळटो करंड आसा म्हणजे रोलिंग ट्रॉफी आसा, जी आमी एस्टॅब्लीश केल्या आनी ताका नांव दिलां की विष्णू सुर्या वाघ सुवर्ण प्रमाण म्हणजे गोल्ड स्टँडर्ड्स. सो विष्णू सुर्या वाघ हांची घरची आनी ताच्या बऱ्या मागप्यांनी ही ट्रॉफी स्थापीत केल्या, जी आमच्या अकॅडमीक फोरमाक लॉन्च जाल्ली. ताजे बरोबर म्हत्वाचे फिचर अंदूचे 0.6 वॉज ओसय खांडोळा, जे आमी खांडोळा सम्राट क्लबाच्या जोड पालवान करता. आनी सम्राट क्लब खांडोळा आनी ताचो भार उखल्ला. म्हणजे ओवरऑल 10 स्कुलां जे आमचे तरणाट्यांचें कॉम्पिटिशन आसा, ते आमचे तरणाट्यांचें अभियान आसा. त्याच बरोबर भुरग्यांच्यो सर्ती तेवूय ह्या अभियानान इनवॉल्व जावचे, तांचे पालक, तांचे शिक्षक आनी एक वेगळ्या पद्दतीचो माहोल तयार जावचो, शिक्षणीक माहोल तयार जावचो, ह्या उद्देशान तांणी ह्यो सर्ती आंखल्या. तशेंच सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे की ओवरऑल जेंडर इक्वॉलिटी आनी जेंडर जस्टीस परिक्रमा टेक्स व्हेरी सिरियसली. सो त्या खातीर क्रिकेटर युवराज सिंग फावंडेशन हांच्या जोड पालवान जांचें फावंडेशन आसा UV कॅन, हांच्या जोड पालवान आमी ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग आनी बोन डेन्सिटी टेस्ट हे कॅम्प आमी घडोवन हाडटा की ओवरऑल 500 वयर स्क्रिनींग जातली. आनी म्हाका खास करून तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगन दिसता की हे ज्यो ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग आसा त्यो आमचो महिला वर्ग कचरता ह्या उपक्रमान वांटेकार जावपाक और टेस्ट करून घेवपाक. त्या खातीर सर्तकांक भितर जे वांटेकार सर्तक आसा तांच्या खातीर आमी एक खास अवेरनेस प्रोग्राम ड्रायव्ह केला की जातूंतल्यान की मॅक्सिमम लोकां कडेन ह्यो गजाली पावच्यो आनी ह्या गजालीचेर अवेरनेस जावचो. सो स्त्री केंद्रीत हो एक उपक्रम आसा आनी ताका म्हाका सांगपाक खोस भोगता की असो बऱ्यांतलो बरो प्रतिसाद ताका आमकां लाभिल्लो आसा. ऑफकोर्स पंचायतीचो आमकां भक्कम समर्थन आसा, सपोर्ट आसा. त्याच बरोबर आमी दर वर्सा दोतोर माधवी सरदेसाय युवा शिक्षक पुरस्कार जाहीर करता. डॉक्टर माधवी सरदेसाय ह्यो आमच्यो शिक्षिका आशिल्ल्यो गोंय विद्यापिठान आनी तांची घरची हो पुरस्कार आमकां पुरस्कृत करतात आनी तांच्या घरच्यांचे प्रातिनिधीक स्वरुपान दर वर्सा आमच्या माचयेर तांचो एक प्रतिनिधी आसता. सो डॉक्टर माधवी सरदेसाय युवा शिक्षक पुरस्कार अंदूची शिक्षिका आनी कोंकणी वावुरपी विंदिया गांवस जी फादर आग्नेल महाविद्यालयांत शिकयता ताका जाहीर जाला. तशेंच अंदू आमी एक नवी संकल्पना मांडली की आमचो इश्ट जो अकाली गेलो एकनाथ सुर्या नायक, एक बऱ्यापैकी कलाकार, रेडिओ जॉकी म्हणून फामाद आशिल्लो, की ताज्या नांवान आमी परिक्रमाचो मांड हो सदांकाळ आमी ताका समर्पीत केला. सो ताजो उगडास आनी कार्य हे लोकां भितर अजून जागे उरचें. सो त्या खातीर एकनाथ नायक माणकार असो आमी कार्यकर्तो पुरस्कार जाहीर केलो.
आणि तो पुरस्कृत केल्लो की एकनाथ नायकाचे जे इश्टमित्र परिवार आसा, जे बरे मागपी आसा, की तांणी हो क्राउड फंडिंगांतल्यान पुरस्कार हो प्रस्थापीत केल्लो. सो एकनाथ नायक मांड हो परिक्रमाचो मांड जाणें जागयलो, जो जगलो, त्या अशा एका कार्यकर्त्याक आमी हो दिता. मे बी तो लेखक आसचो ना, कवी आसचो ना, कलाकार आसचो ना, पूण तो एक कार्यकर्तो, संघटक, की परिक्रमाचे उपक्रम जे आसा की हातूंत पार्टिसिपेट जावं, वांटेकार जावं, हाका खूब मेहनत घेवची पडटा. सो त्या मेहनतीची दखल घेवन आमी साई कृपा वास्को ह्या पंगडाचे मुखेली गौरीश फोंडेकार हाका पयलो एकनाथ नायक मांडकार हो आमी नेमला, हो पुरस्कार आमी जाहीर केला. दर वर्सा परिक्रमा नॉलेज टर्मिनस आपले डिस्टिंग्विश्ड फेलोज म्हणजे म्हणजे जे परिक्रमा नॉलेज टर्मिनस ही एक थिंक टँक जावन आसा की दर इंडिविज्युअल आमकां मेळटा, दर व्यक्ती आसा तो आमकां कॉन्ट्रिब्यूट करता कितें ना कितें. सो त्या खातीर आमी 2 डिस्टिंग्विश्ड फेलो दर वर्साक आमी जाहीर करतात. ह्या वर्सा प्रोफेसर भूषण भावे जे विद्याप्रबोधिनी कॉलेजीचे प्राचार्य जावन आसा तांकां ही फेलोशीप आमी जाहीर करतात. तशेंच युवा दोतोर मेडिकल प्रॅक्टिशनर्स दोतोर चित्रलेखा नायक जाका कोविडाच्या टायमार ते सगळ्या लागीं पावला आसतले की दोतोर चित्रलेखा नायक हाका आमी ही फेलोशीप अंदू बहाल करता. सो तेच एक म्हत्वाची गजाल म्हाका सांगूंक दिसता की परिक्रमा 0.6 आमी करता ह्यो 6 आवृत्ती काडल्यो की परिक्रमाची जी कॉम्पिटिशन्स जाता तातूंत 2 म्हत्वाच्यो गजाली की एक जे कॉम्पिटिशनांतल्यान जे वांटेकार जातात तांचे दस्तावेजीकरण जाता, म्हणजे तांचें डॉक्युमेंटेशन जाता. आनी परिक्रमाची स्वताची अशी रेपोजिटरी आसा विच इज कॉल्ड एज अ नॉलेज रेपोजिटरी which makes परिक्रमा very distinct institution तें आसा. त्याच खातीर म्हणटा की परिक्रमा इज अ थिंक टँक. सो ताजे खातीर आमी अंदू की क्लायमेट चेंज ह्या विशयाचेर एक वैचारीक मॅगझीन आमी प्रकाशीत करपाचें आसा आनी जातूंतले परिक्रमाचे सर्तक जे ताका कॉन्ट्रिब्यूट करतले. दुसरी गजाल आमची रेपोजिटरी आसा. परिक्रमाच्यो ज्यो आर्ट फॉर्म्स आसा ताज्यो प्रॅक्टिसीस करून त्यो आमी लोकां मुखार कशे हाडटले. ताजें सगळ्यांत मोठें एग्जाम्पल म्हणजे 37वे नॅशनल गेम्साच्या ओपनिंग सेरेमनी वेळार जी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी हांकां $37 सलामी दिल्ली की ओवरऑल तो परफॉर्मन्स जो क्युरेट केल्लो तो परिक्रमा नॉलेज टर्मिनस संस्थेन ह्याच वांटेकार सर्तकांक घेवन तो परफॉर्मन्स आमी क्युरेट केल्लो. सो प्रत्येक गजालीचे आमी व्हॅल्यू एडिशन्स कशे करतले, तांकां प्रोफेशनल रिसोर्सीस आनी एड्स कशे करून दितले ह्याचेर आमचो केंद्रबिंदू धरून परिक्रमाच्यो एक्टिविटीज आमी प्लॅन आउट करतात. सो म्हाजें एक आव्हान आसा की परिक्रमाचे हे 2 दीस 20 आनी 21 की जांकां आर्ट इंटलेक्च्युअलिजमा भितर इंट्रस्ट आसा, खास करून भुरग्यांक तुमी घेवन ह्या खांडोळ्या काशीनाथ जल्मी महाशालेंत तुमी येवचे. हाजो भुरग्यांची उर्बा वाडोवची. तशेंच आमी एकामेका कडल्यान खूब कितें शिकत आयल्या. सो त्या खातीर एक बरें इंटरेक्शन आमच्या उमेदीच्या वांगड्यां कडेन जावचें. सो येवकाराक हे समेस्त परिक्रमा कुटुंब तुमच्या येवकाराक रावल्या. तुमच्या बरोबर क्युरेटर आसा, बेतकी खांडोळा पंचायतीचे स्वता सरपंच हजर आसा. सो सगळ्यांक एक माये मोगाचें आपोवणें की खांडोळ्या तुमी हे 2 दीस येवचे आनी ह्या एकंदरीत उपक्रमाचो अभियानाचो आस्वाद घेवचो.